सांग्यार मुगोळे वार्ड नंबर 7 2019 साकून बाई बालवाडीची सांगता की झाड डेंजरस पोजिशनाक आसा आनी ते बालवाडीचेर पडटले. इवन डेप्युटी कलेक्टराक तिणें कंप्लेन घातली, पंचायतीक सांगलें, जे मॅनेजमेंट आसा तांकां सांगलें, पूण कोणाक पडलेली ना. झाडाचो कुडको तुटून ह्या बालवाडीच्या पत्र्याचेर पडटा आनी व्हडलो बुराक जालो, भितर उदक गळटा. तरी आसतना बाईन अनेक फाटी कंप्लेन लॉन्च केली की अशे अशे इन्सिडेंट जाल्ले आसा, कोणाक पडलेली ना. सांग्यार जेन्ना आमी मोठो बोवाळ फाटल्या दिसांनी घातलो की सांग्या वयल्या भुरग्यांक आय आय टी फायदेशीर जातली शिकपा खातीर, आमी आय आय टी जाय नाका आनी कोणाची विरुद्ध बीन उलयना, पूण एक एग्जाम्पल सेट करतना दाखयत. बालवाड बंद आसले आतां गेले ते सोमारा तेन्ना पयर सोमारा 8 दीस जाले. पयली सोमारा झाड पडलेले 8 कितें पडलें दिसलें. म्हाका कोणी फोन करून सांगलें भाई फोन झाड पडला तुमकां कांय खबर ना, आमी बेग बेगीन आयले पळय जाल्यार आमी झाड पडला. आनी कोण येवन पळोवन वता, पेरंट्स कमिटी येवन पळोवन गेली, पूण कोण कांय हेजेर एक्शन घेना. 4 तारखेर पडिल्लें हेजे पयलीं हांवें 2019 तांकां हीं झाडां सरावंडींग आसलीं आमगेर तो सायडी आसता प्रायवेट प्रॉपर्टीची, फक्त बालवाड्यांतली गव्हर्मेंट म्हळ्यार कॉटर आसता ती तो आमगे सायडी आसता. संतोष देसाय म्हणटा तेंगेले तो संतोष देसाय. सो तेका कितें सांगिल्लें, तीं झाडां मातशीं मारून घे. केन्ना 2019 तेका कंप्लेन दिल्ली हांकां कोणा पंचायतीन तेंकां लॅटर काडलेलें, ऑर्डर काडलेली कितें म्हणून ती झाडां क्लियर करून घे आमी 2020. पूण आतां 2 वर्सां जालीं तेंच्यानी कांयच एक्शन घेवंक ना. आतां विचारल्यार मारताच म्हणटा, पूण आजून तेंच्यानी मारूं ना. प्रेजर डेप्युटी कलेक्टरांक गेलें, तेंकां हांवें विचारलें आतां हांवें कितें करपाचें, पयलीं अशी अशी प्रोसेस केल्ली आतां कितें करपाचें म्हण हांवें तेंकां विचारलें. तर तेणें म्हाका सांगलें तेंचेर कंप्लेन घाल आनी ती समज आतां एक्शन घेना कांय जाल्यार ती पंचायतीन हें करपाचें, कापून उडोवपाचें अशें म्हूण म्हाका कलेक्टरांक गेल्ले कडेन सांगलां. म्हणटकीर आतां हांवें परत कंप्लेन हें करून कलेक्टरांक एक कॉपी दिल्या, ऑफिसांत दिल्या आनी पंचायतीक एक कॉपी दिल्या. आनी बालचो कोणें हांगसर कितें प्रॉब्लेम जावपा नाका म्हणून पुलिसांकूय एक कंप्लेन घेवन दवरल्या. बालवाडी कितें पत्री फुटल्या कोणें पळयलें ना, कितें जालां बालवाडी? ना एक्चुली कितें आसा, मुगोळे अंगणवाडी ती मुगोळे विलेज पंचायत उगे 7 वार्डां बालवाडी ती मुगोळे तेजी पत्र फुटल्या म्हणल्यार तेजी सायडीन पळय ती झाडां आसा, सायला झाडां आसा 2-4 कितें आनी एक पणसा झाडां आसा. तें कितें करता, वयल्यान पणस पिकली म्हणटा पडटा ते पत्र्याचे पडटा ते पत्रे फुट्टा. पयर आतां मुसळधार पावसाचेर तें वयल्यान हें पडलें, कितें तें सायला फांदी पडली ते पत्र्याचे पडले, ते बेत्या पत्रे ते पत्र्याचे घातले ना, हय ते फुटले आनी स्ट्रेट उदक भितर येवपाक लागले आनी सगळीं अन्नां धुंदी. आतां 4 तारखेर जुलया 4 तारखेर फुटले पळय, ते जुलया 4 तारखेर आज मेरेन, आज तारीख इतली आज मेरेन तें अजून रिपेर जालें ना. 25 तारीख हय म्हण अजून रिपेर जालें ना. आजून तेका लागून भुरगीं आतां हें जालें, कितें बालवाड बंद आसा सद्या, भुरग्यांक खंय बसयता थंय, हेजेर प्रशासनान दखल घेवपाक जाय आसलें न्हू. आतां तें बालवाडी बाईन हेका दिलां, मामलेदारा हेका आमगे कलेक्टरा एक लेटर दिलां, फॉरेस्टा एक केलां लेटर, हय केलां एक्चुली केलां आनी पंचायती दिलां आनी तो ओनर कोण आसा तेकाय धाडलां कितें शोकेस लेटर ती झाड मार म्हणून. पंचायत कितें म्हणटा, ते ओनरा सांगता कितें पंचायत तूं ती झाड मार आनी दी म्हणटा, पंचायतीन शोकेस लेटर तेका धाडलां. तो ओनर म्हणटा आपल्या कडेन कांय हें ना मारपाक, मारपाक फायनान्स ना. तेणें कितें सांगलें, तेणें रिक्वेस्ट केलें पंचायती तुमी मारा आनी आमकां दी, म्हागे माल म्हाका दिया तुमी मारा, म्हागे नो मार म्हणला ओनर तेणें. आनी तेणें फॉरेस्टाकय लेटर दिलां तुमी मारा कितें त्या ओनरा तुमी मारा आनी म्हागे माल थंय दवरा, ते फुडलें मागीर आपूण फॉर्मेलिटी करून आपूण व्हरता तें कितें माल आसता. एक दुसऱ्याचेर घालपाचे प्रकार चालू आसा काय, कितें मानना म्हण तो रावला तो मानना म्हण ती डॅमेज जाल्या ना, डॅमेज जाल्या हितू अलगती प्रणा कोणाली
प्रशासनाली ह्या पळयात बालवाड आसा बालवाडीन बालवाड्यात कोण लागता चड जणू करून ग्राम पंचायत लागता न्हू ताका पंचायतीन हितून जास्तीत लक्ष दिवपा आहा न्हू बाबा कोण प्रशासन आसा न्ही पूण आतां पडून जे पत्रे फुटले आमी पळयला खरें उदक येता भितर चड आसा उदक उदक येता म्हळ्यार ती हेल्पराच पळय पुसून पुसून काडटा सामकें उदक घोग्यान पडटा तूं ते फुटेज पयली आसतली तेन्ना विडियोचेर कशी पावळी पडटा त्यो पूण हेजेर आतां लक्ष घालपा जाय विजीट करपा जाय आसलें न्हू तेणी येवन येवन पळोवन त्यात पत्रे आतां इतले दीस जाले आतां 4 तारखेच्यान पडले म्हणल्यार आज पर्यंत बालवाड्यात भुरग्यांक कितें करपाचें भुरगीं आसा घरा तुमची आमच्या माध्यमांतल्यान प्रशासना कडेन कितें मागणी आसा प्रशासना कडेन म्हागे इतली मागणी आहा प्रशासनान जास्तीत जास्त हितून लक्ष घालचें आनी ती ते पत्रे फुटल्या कितें फुटलां तें येवन पळोवचें अनेक फावटी आमच्या माध्यमा थ्रू खंय एड्रेस कितें आनी खंयची बालवाडी ती सांग ती आमगे ही बालवाडी मुगोळे मुगोळे सांगे विलेज पंचायत उगे वॉर्ड नंबर 7 म्हण हे प्रशासनान विलेज पंचायतीन हेजेर ग्राम पंचायत म्हणटा ह्या नात्यान तेणी थंय लक्ष घालपाक जाय आनी भुरग्यां खातीर ती कितें तितू कोण हे शिकना जाणटे शिकना भुरगे कितें आज काल हे भुरगीं ल्हान हे बालवाडी भुरगीं शिकल्या फाल्यां सकाळ ते वयर पावपाक शकता कितें तुमी म्हणटात फुडें शिक्षण भुरगीं खंय हांगा गेले खंय देश भायर वचून शिकता आनी खंय शिकता म्हणटात जे पळय हांगा शिकता भुरगे हे ल्हान बालवाडीच्यान शुशुवाटिकेच्यान भुरगीं शिकोन वयर पावले जाल्यार फुडलें ते IIT शिक्षण बी कितें म्हणटा पळय तुमगेलें तेंय घेवपाक शकता बालवाडी सारकी जावची हे तुमचें नांव कितें म्हाजें नांव यशवंत यशवंत तुमी खंयचे हांव मारांगण सांग मारांगण थँक्यू